हाय, सो आयज म्हज्या मिनी ब्लॉगाचो डे 69 आनी हांवें राती तुळस रंगोवपाक घेतलेली बिकॉज हांवें ह्या वारली पेंटींग करतलें म्हणून चिंतलेलें. सो हांवें ते बारीक बारीक केले आनी तुळस बीन रेडी केली आनी सकाळीं उठून पयलीं हे केक बीन केले, शॉपार व्हरपाचे केले आनी एक ऑर्डरीचोय केक आसलो तोय करून घेतलो सोमतो बिकॉज मागीर आमचे राती आज तुळशीचें लग्न आसलें. मागीर मम्मीन हळद बीन काडून घेतली आनी ती काकी येयल्ली सायडीकची तिणी हळद काडली. सो ही आसली आमची तुळस. हांवें अशी तिका बरी सजयल्ली, रांगोळीन सजयल्ली आनी पेंटींग सुद्दां केल्ली तेचेर. मागीर सगळी तयारी बीन केली आनी भट येवपाचोच आसलो तितल्या म्हणसर हांवें बारीकसो व्हिडिओ काडून घेतलो. आमची व्हंकल पळयात काय बरी रेडी जाल्ली आनी हो आसलो आमचो न्हवरो. मागीर लग्न बीन जालें, मयेंकान चिरमुल्यो बीन उडयल्ल्यो. सो अशें जालें आमचें तुळशीचें लग्न. आनी इफ सपोज तुमी आजून मेरेन इवॉल्व फिटनेसाचे जे कुपन्स आसा ते काडूंक ना जाल्यार म्हाजे कडेन लॉटरी आसा, थोड्योच उरल्या. ही लॉटरी जी आसा ती फक्त 200 रुपया आसा. सो तुमचो लक ट्राय करपाक तुमी विसरूं नाकात. थँक्यू फॉर वॉचिंग.